Om Hrim Shrim Klim Namo Bhagavate Gajananaya. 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 Om
भगवते गजाननाय Shri
क्लीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं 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 क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ
ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय ॐ ह्रीं
गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते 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 गजाननाय ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
Namo Bhagavate Gajananaya. Om Hrim Shrim Klim. Namo Bhagavate Gajananaya. Om Hrim Shrim Klim. Namo Bhagavate Gajananaya. Om Hrim Shrim Klim. Namo Bhagavate Gajananaya.